बद्दल सगळ्यांक कित्याक करता काणकोण मतदारसंघ हो पयलीं 2012च्या पयलीं एक मतदारसंघ आसलो म्हणजे 12 हो मतदारसंघ एक जालो तो मतदारसंघ एक जावचे पयलीं काणकोणांत भोमानस आमचे युजोफा फर्नांडीस हे 4 फावटी निवडून आयले आसात म्हणजे त्या सायडीक ते अपक्षी निवडून आयले आसात ते काँग्रेसीचेर निवडून आयले आसात ते बीजेपीचेर निवडून आयले आसात आनी 2017 ते काणकोण मतदारसंघ दोनूय मतदारसंघ जाले उपरांत ते काणकोणच्यानूय निवडून आयले आसात हांव फक्त इतिहास विचारसाठी सांगता की अशें एक युजोफा व्यक्तिमत्व जो खंयच्याय पक्षांत रावलो जाल्यार ताचे बरें मागपी ताचे समर्थक हे केन्नाय युजोर बाबाक सोडलो ना हो ताचो इतिहास आसा खास करून गांवडोंगरी खोतीगांव वाठारांत जर तुमी वचत जाल्यार युजोर बाबाचे कितलेशेच समर्थक तुमकां मेळटले ज्या वेळाचेर 2022 निवडणूक जाले उपरांत सबंद गोंयभरांतल्यान एक आवाज येतालो की तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय ते भारतीय जनता पक्षाच्या विरोधात आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय तशेंच जिल्हा निवडणूक डिक्लेअर जाले उपरांत आमी खूब जाणांक मेळटाले पयलो प्रश्न येतालो तुमी एकठांय जातात एकठांय म्हळ्यार कोण जे भारतीय जनता पक्षाच्या विरोधात जे लोकांनी निवडणूक लढयले ते सगळे जाण एक जावपाक जाय आनी एक जावप ही काळाची गरज जर भारतीय जनता पक्षाक जर सत्ते पासून कुशीक दवरपाक जाय जाल्यार ताका एकठांय जावप ही काळाची गरज म्हणून एकचाराचे एकवटाचे पावल युजोर बाबा कडच्यान आयले त्याचो प्रतिसाद म्हणून एकवटाचे एकचाराचे पावल आमी मागले म्हणून आयज हो पक्षप्रवेश सोहळा आमी आयोजीत केला ऑफिशियली आम्ही पक्षप्रवेश करचे पयलीं हांव मागता आमचे दत्त भाव हाचे कडेन ताणें सगळ्यांक येवकार दिवचो पत्रकार भाव तुमच्या सगळ्यांचे हांव परत एकदा ह्या कार्यक्रमात तुमचे स्वागत करता अशें वेळार व्यासपीठार आमचे मध्ये उपस्थित आसात गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे अध्यक्ष आणि फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार भोमानेस श्रीमान विजय सरदेसाई सर त्याचप्रमाणे व्यासपीठाचेर जो आता आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीक प्रवेश जातलो असे आमचे काणकोण मतदारसंघातले आदले आमदार आदले गोवा विधानसभा भोमानेस युजोर फर्नांडीस तसेच सगळ्याचे मनान घालून ह्या कार्यक्रमात तुमचे हांव स्वागत करता आणि बाब विकास भक्तांकडे मागता की ह्या कार्यक्रमात जो फुडलो विषय आसा तो ताणें फुडें व्हरचो देव बरें करूं सगळ्यांक धन्यवाद शुभम कुमार काउन्सिलर दुदू गांवकर मल्लिकार्जुन देवालयाचे प्रेसिडेंट आसात आनंद गांवकर सध्याचे पंच एंटोनी गॉर्जीस सोमदत्त देशमुख डॉक्टर के.जी. सिल्वा गणेश गांवकर प्रशांत कमरकाम संतोष गांवकर तोनू बाबू वेळे यशवंत वेळे वैभव शेटदेसाय अशोक वेळे पंच सदस्य आणि उल्हास वडवळ हे सगळ्यांनी आपले जे खास कार्यकर्ते असतात तांकां अधिकृतरित्या प्रवेश करता बाकीच्यांचो मेंबरशीप करतो आयज अधिकृतरित्या काणकोण मतदारसंघाचे माजी आमदार माजी मंत्री माजी उपसभापती आणि काणकोणचे धडाधडीचे एक व्यक्तिमत्व हाचो प्रवेश जाता आमकां खास खोशी भोगता हांव सगळ्यांकडे मागता की मोठ्यान ताळे जावंदी हो एक नाल आमी सगळ्याच्या कार्यकर्त्याच्या वतीन तुमकां दिता निश्चित ह्या नाल्लाक तोप येतलो 2027 जुदू गांवकर शुभम असरो आनंद गांवकर एंटोनी गॉर्जीस सोमदत्त देशमुख
प्रवेश पळया. गणेश गावकर, प्रशांत कोमरमल, संतोष गावकर, यशवंत वेळे, वैभव शिरदेसाई, अशोक वेळे, उल्लास मणिवाल, सगळ्यांना फोटो लावून मोठ्या दाबाच्या दरवाजा असलो पण कालच बरोबर 11:15 वरांचेर हांवें युगल बाबा फोन केल्लो आनी म्हणल्यार तुमी खंय आसा. युगल बाबा आपूण पणजी आसा. पणजीतून फाल्यां कितल्यांक येतले म्हणजे आयज कित्याक हांवें म्हणलें तुका आतां आमच्या ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी आनी मोहनदास बाब तुका फोन करतले. ताचे नंतर तें कॉर्डिनेशन जालें. कालच सांजेर ताणें आपल्या 5 वरांचे कार्यकर्त्याची बैठक आपयली आनी आयज तुमी मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित जाले. कारण गोवा फॉरवर्डाक पक्षात प्रवेश करप ही काळाची गरज गावना. गरज आसा सगळ्या विरोधकांनी एकठांय येवपाक जाय. आनी विरोधक जर एकठांय येवपाक जाय जे कोण भारतीय जनता पक्षाच्या विरोधात जाणें मतदान केले त्या सगळ्यांनी एकठांय येवप काळाची गरज आसा. कारण गेल्ल्या विधानसभेक आमी पळयला 2022 70% ही मतां आणि विरोधकांक जाल्ले केवळ 30% मतदान ही सत्ताधारी पक्षाकडे म्हणजे बीजेपी कडे आणि तो आमदार आसा. कारण आमची भितर एकवट एकता आनी कांयच नासलें. ताका लागून एक पावल आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या तर्फे आनी एक पावल विजय लोकांच्या तर्फे मारून आमी एक नवी सुरवात काणकोणच्यान केला आनी आमकां विश्वास आसा हाची सुरवात गोंयभर जातली आनी येणारी निवडणूक जी जिल्हा परिशदेची आसा ते आमी सगळे एकठांय ती निवडणूक जिखतले. आनी पयली जिल्हा पंचायतीचे सीट ज्याचे आमचे उमेदवार आसात प्रशांत नायक आमी निवडून हाडटले. त्याच बरोबर फळाचे सीट आमी तितल्याच ताकदीन काम करून तेय सीट आमी निवडून हाडटले. ह्या वेळाचेर हांव मागता कारण इजो बाबा सांगले की आपल्या तर्फे एक स्पीकर उलोवपाक जाय. जो ताचो सामको जवळचो फाटली कितलीशीच वर्सां तो ताचे बरोबर आसा. काणकोण नगरपालिकेक वेगवेगळे विशय तो हातांत घेता आनी तितल्याच नेटान तितल्याच ताकदीन ते विशय लोकां कडेन मागता. हांव मागता बाब शुभम कुमार आनी ह्या वेळार थोडक्यात उलोवप करचें. आयच्या ह्या प्रोग्रामाक उपस्थित आशिल्ले आमचे आदले डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली विजय सरदेसाय सर, आमचे आदले आमदार, आदले उपसभापती आनी आमचे काणकोणकाराचे आनी तुमचे सगळ्यांचे बॉस विजय फॅमिलीज आनी बाकीचे सगळे पदाधिकारी. आज जशें आमचे विकास भाई म्हणले की ही काळाची गरज जाली. खरेंच तरेन काळाची गरज जाली कित्याक जे आमी पळयता काणकोणभर गोंयभर कितें चल्लां तें आमी कित्याक लागून भायर सरता. आमी सोशल वर्कर म्हणून आमी काणकोणा वगता की आमी लोकांची दुखणी घेवन गेली म्हणजे इशू दिना मुखार सरता. पूण काही लोकांक आमगेली ती दुखणी सुद्दां ती दिश्टी पडना कित्याक
आनी मुखार सरता त्या मनशाक हाडोवपाचो प्रयत्न आनी चड तेंचो प्रयत्न आनी चड जाता बरी करपाक जर तुगेलो दुसऱ्याक कोण काम करता जाल्यार त्या मनशाक हाडोवपाचें आयज म्हाका कोण विचार जाले तुमचे कामां डेव्हलपमेंट काय ना आमी डेव्हलपमेंट भितर एक काम जाता बरें लोकांक ट्रान्सफर करपाचें कोण तेजे विरोधाक आहा तांकां ट्रान्सफर करपाची तेजी सूड कशी काडपाची हें काम काणकोणाक चालू आसा हें हांव धरून सगळें आख्या काणकोणकर विटनस करून जालो आमकां कित्याक जाय आतां ज्या हितून तुगेलें लास्ट इलेक्शनाक पूण जाल्यार कितें काँग्रेसी सीट भितर वचान उडयली समज काँग्रेसी सीट समज भितरान उडयली जाल्यार तुगेलो सेकंड नंबराचेर तो कसो येयलो काँग्रेस थर्ड नंबराचेर उरली पूण सेकंड नंबराचेर बस उरलो विदावट टिकेट इंडिपेंडंट बसलो हेजेर दाखोवन कितें दिता तो लोकांचो लिडर खंय वचून ते डेव्हलपमेंट करून दाखयल्या फायद्यान भितर गेलो बीजेपीच्या भितर गेलो पूण डेव्हलपमेंटाक खंय फाटलो ना आज कितलेशे लोक उलयता कितें केलें आमकां एक बूक छापलो कितें कितें केलें ते गेले सदां जाती सोडून दिवपाचें पूण आमी मागता आमची कडेन की जशें आमचे बॉसान तेणी हाडून भितर हाडून फटयलो काम करून यूज करून घेयलो तशें तुमच्या पक्षाक तेणी दिवचो तुमच्या पक्षाक तांकां एक मान दिवचो कित्याक आमी ह्या काणकोणकारांचे 21,000 वोट अगेन्स्ट पडले आज काणकोणकर 21,000 लोक पासान पडला आज तेजी पायड्यान तेय सुटिना तेय उलयता आमचे कडेन उलयता कितें तें चल्लां तें बरें चल्लां पूण कोण गेलो ओपन जावन फुडें तोंड पडूंक शकना हांव मागता तुमी अशेंच तुगेले आख्खे गोंयभर एकूट करचो जेणे करून आख्खी जी तुगेली सिटां लास्ट तुगेले असेंब्ली इलेक्शनाक पयलीं ती तुगेली 200 मतांनी 300 मतांनी 800 मतांनी ही तुगेली पडली कित्याक पडली आमचो जो रिपोर्ट जालो 10 कडेन जाले 10 वोट स्प्लीट जाले आनी तुगेले फायदे कोणाक बेनिफीट जालो तर तांकां आमकां समज एक तुगेलो डेव्हलपमेंट करपाक जाय समज काणकोणकारांक फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार तुमी मत तुगेलें चिंतून मारपाक जाय हांव मागतलो की आयज ही संदी घेवन की तुमचे मुखाल्ले वाटचाल तुमच्या आख्खे पदाधिकारी आनी तुमच्या सगळ्यांची वाटचाल बरी जावं येणारे झडपी इलेक्शनाक तुमकां यश मेळो आनी आमचे पक्षाचे मुखाल्ले काम करून आमचे एक तुगेलो मुखार आमची संदी दिवची आनी आमी त्या संदेचेर लोकांक ह्या काणकोणकारांक आमकां जी उरली कामां जी कामां तुगेलो आमकां त्रास करता तेच आमी मुखार सरया आनी अशेंच आमी म्हणटा चल या फुडें देव यूज आनी थ्रो करपाक आमचे गोंयकार गोंयकारापण हातूंत भितर बसना ते भारतीय जनता पक्षा भितर बसता निश्चित जो मान सन्मान मेळपाक जाय तो दिवपाक जाय तो आमच्या पक्षा कडच्यान सदांच भितर रावपाचो हातूंत मात्तूय दुबाव ना हांव मागता ह्या वेळार डॉक्टर केजी सिल्वा हाणें थोडक्यात आपलो उलोवप केलो सगळ्यांक देवबरो दीस दिवं मुख्यमंत्री भाऊ विजय सरदेसाय तशेंच आमचे माजी डेप्युटी स्पीकर मिस्टर फर्नांडीस प्रशांत सर जिल्हाधिकारी डॉक्टर भाऊ महोदय सर आनी इतर सगळे हाचेर आसात ते हांव चिंततालों कितें उलोवचें जेन्ना हांव PS म्हूण 5 वर्सां मिस्टर फर्नांडीसाच्या सांगात्याक आसलो सगळ्यांकूय उगडास आसलें डिफिकल्ट काळ म्हणल्यार कोविडाचो काळ आनी त्या काळांत काणकोणाक कशे तरेन तेणें सांबाळ्ळें तें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां आनी त्या वेळार जवळ जवळ 750 कामां कोवीड आसून पासून काणकोणाक तेणें करून हाडली आनी ती शातून सगळ्या मेरेन पावयली आनी त्या वेळार 750 जेन्ना कामां पावयली आमकां दिसलें की लोक कामाचेर वोटींग करतलो पूण आनी सगळ्यांक अपेक्षा आसली बीजेपी इतले आयज हांवें स्वताक आयडिया घातली मागीर उपरांत PWD हायेस्ट साउथ गोवा तशेंच नॉर्थ गोवाचो घातल्यार हायेस्ट जो एमावंट ह्या 5 वर्सांक PWDचो काणकोणाक पावलो इतली कामां करून पासून जेन्ना लास्ट वेळार आमकां तिकेट नाकारली वीक जशें कोणाक निदबत ना फुगूंक मेळना ना घेवंक मेळना असल्या परिस्थितीर आमकां पावयले त्या उपरांत
जेन्ना आतां आमी डिसिजन घेतला बाबा फर्नांडिसान पार्टी भितर सरपाचें आमी कार्यकर्त्यांनी म्हटलें तूं सॉल्व पडलें कित्याक हो एकूच पर्याय जेन्ना 30,000 लोकां मदले जवळ जवळ 9,500 लोकां कोणी तरी शिकता आनी 21,000 ते 20,000 लोकां एक सायडीच्यान उरता ही एकठांय इतली जाल्यार आयची काळाची गरज त्या सगळ्यांनी उरता इतलें सादर गोंय गोंयकारपण आनी सगळ्यांक घेवन आमी चलया पुढे देव बरें देव करून घेवपाक हे सगळे पार्टी भितर हाडपाचे आनी कशें उलोवपाचें सगळ्याक एक दीस जाता ते आपलो दीस मोडलो आनी फाटीं कितलेशे दीस हे सगळ्या बाबतींत ते ऑपरेशन करताले ते आमचे मोहनदास लोलयेकर बाब जे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आसा हांव ताचे कडेन मागतां ह्या वेळाचेर उलोवप करचें आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष आदरणीय आमदार माजी मुख्यमंत्री विजय सरदेसाय माझे मित्र आणि एकटे बरोबर खांदा काम करपी माजी उपसभापती ईश्वर फर्नांडीस माझे मित्र हेर मानेस हांगा गेल्ले सगळ्या भावांना एक बरी गजाल आज जावन आयला की कसं जालें की जशी बाकीच्यांनी शुभमान बी सांगले की 20,000 एक कडेन आनी 9,000 एक कडेन आनी 9,000 30% पडलो तो सगळे 100% लोकांचे रिजर्वेशन करता तितून तेणे 70 लोक ना आनी त्या 70%च्या लोकांनी बी लागीं हाडपाचो प्रयत्न ना म्हणजे 30% भितर आनी 25% करपाची परिस्थिती सध्या तो आमदार चलता प्रश्न केन्ना कितें जाता प्रश्न आमकां कांय त्रास जायना इतरांक कांय त्रास जायना विजयाक कांय त्रास जायना तेन्ना 10 पार्ट्यो 10 कॅन्डिडेट दवरतात म्हाका कोणाक त्रास जायना त्रास हो सामान्य मनशाक जाता सामान्य मनशाचो प्रॉब्लेम कितें उरता की सामान्य मनशाक फाल्यां जर तुवें खंयच्याय हाका पार्टीक ताका दिलो तर त्या पार्टीचे तेच्याचेर जो आमदार निवडून येता ताच्या मागीर तो वता पूण जे विरोधाक आसा पळय तांकां कोण लागीं दिना तांकां कोण त्रास आमना सो तांकां वता तरी त्रास जाता आनी हो त्रास सामान्य मनशाक जाता आनी म्हण एक गजाल काणकोणा तरी करपाक जाय आशिल्ली आनी सपोज गोंयभर करपाक जाय ती सगळ्यो पार्टी एक कडेन येवन बीजेपीक पर्याय तयार बीजेपीक पर्याय आसा अशें न्ही की बीजेपी स्वताच्या बळाचेर सरकार चलयता काही जाणांचो गैरसमज आसा की बीजेपी स्वताच्या बळाचेर सरकार चलयता स्वताच्या बळाचेर बीजेपी सरकार चलयना पूण तरी आसतना एक सशक्त पर्याय दिवपाक जाय आनी ह्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करत आशिल्ले जेडीपीचे इलेक्शन आयले आमचे विजय सरदेसाय हे पूर्ण वेळ सदां सांगताले की आमची काँग्रेसी कडेन युती आहा 27 वर्सां काँग्रेसी कडेन युती आहा आमी काँग्रेसी युतीचो जो धर्म आसा तो आमी निभयतात आनी म्हण जेन्ना विर्याचो रावलो काँग्रेसीचो एमपी रावलो तेन्ना आमी जीव तोडून काम केलें मडगांव सारक्या हातूंत जंय मडगांवचो आमदार जो बीजेपीक गेलो आमदार दिसताले थंय सुद्दां आमी मतांक शेद दिलो आनी विर्याचो घेवपाक आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीन प्रचंड फाटबळ आनी श्रम सगळे दिले आनी तो निवडून आयलो हाचे परिणाम कित्याक की सगळी एक कडेन जाल्ल्यान बीजेपीचो तुल्यबळ कॅन्डिडेट जो कोट्याधीश कॅन्डिडेट पडलो बीजेपीची सगळी यंत्रणा कामां लागून सुद्दां पडली कित्याक पडली तर सगळी एक कडेन जाल्ली आनी हे सगळ्या लोकांनी ध्यानात दवरपाची गरज आसा म्हण आमी सगळ्यांची सुरवात काणकोणच्यान केल्या काणकोणा सदांच आमी बरी सुरवात करत वता सगळी बाबतींत काणकोणच्यान सुरवात करता सो काणकोणच्यान सुरवात करया आनी झेडपीचो विशय घेवन पयलो स्टेप दिवपाक जाय तर झेडपीचो कॅन्डिडेट हो बीजेपीचो पडपाक एक फावटी बीजेपीचो झेडपीचो कॅन्डिडेट पडलो ती सिग्नल गेली की ऑटोमॅटीक बाकीचे जे सगळे पक्ष आसात तांकांय बाकीचे जे कोण आतां भायर आसात जे भायर युतीच्या भायर रावून सोदता तांकांय लक्षांत येतालें की सगळे एक कडेन जालें जाल्यार सरकार येवंक शकता आनी सरकार येवंक गरज सामान्य कार्यकर्त्यांसाठी स्वताचें सरकार उरपाक जाय दुसरें सरकार उरपाक जाय आतां आमच्या डेव्हलपमेंटाचेर बाकीच्यांनी आमकां उलयना पूण हांव एक सांगता की आमच्या लोकल आमदाराच्या जायते घडत जाता आनी जर हांगा पत्रकार करतना सांगता हांव याद करता श्रमधाम मंडळी आहा पळय ताजो व्हडलो मोठो गौरव जाता श्रमधाम जणू काय ताजो प्रणेता तो अशें काही प्रणेता उरता सतीबंदीचो काय करपी आमचो राजाराम मंगळ वेगवेगळ्या समाज सुदारणाचे हे उरता तसो तो सगळे आपण हाजो हे पूण एक याद करा 2 ऑक्टोबराच्या त्या टायमार काणकोणा जेन्ना हुंवार आयलो आनी अनेक लोकांची घरां गेली
चड करून पैंगीण वाठारांतली लोलये वाठारांतली घरां गेली तेन्ना आमी खंयचोच गाजो दाखयलो श्रमदान म्हण ती नांव दिलें आनी आमी कमीत कमी 25 लोकांची तरी घरां बांदून दिली थोड्याची रिपेर करून दिली आमी केन्नाच दोगाव केलो ना आनी आमी कोणाकूच कॉन्ट्रॅक्टराक वेटीक केलो ना अशें एक कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की आमी वेटीक केले आनी पयशे दी मागीर आमी श्रमदान करया अशें म्हणटा एक कॉन्ट्रॅक्टरान वेटीक केलो ना आमी लोकां कडेन मागून गेले आनी लोकां कडेन मागून ती घरां उबारली आनी हें आमी पयलीं कॉफी मागीर कॉफी कोणी करता मार्केटान जेन्ना बरो ब्रँड येता पळय ताजी कॉफी करपी चायनीज कॉफी जायते उरता रोखडी दुसरी कॉफी काडटा आनी त्या कॉफी व्हडलें नांव दिली म्हण ती कॉफी चलना कॉफी कणकणीत नाणें आसल्यार करूंक शकता सो श्रमदान म्हणटा पळय ते श्रमदानाच्या पयलीं आमी एडवर्टायज करनासतना लोकांची घर बांदून दिली आनी आमच्या पत्रकारांक खबर आसतलें की हें कोण नाकावपाक शकना की आमी तो खंयची पार्टी अशी करूंक न्ही खंयची पार्टी काणकोणकार म्हणून केली काणकोणकार सगळ्या लोकांनी केली सो असो जो काही विशय आहा की जे व्हडले स्वताच्या परस सांगलेक जे व्हडले करतात तांचे खातीर आतां जेन्ना इंदोर फर्नांडीस आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा तेन्ना दूख कोणा जावपाक जाय आशिल्लें बाकीचे आमचे अलायन्स पार्टनरां दूख जावपाक प्रश्न ना त्या अलायन्स पार्टनरांनी आमी एक कडेन जावन हें करतात हें दूख जालां बीजेपीच्या हांगच्या लिडराक आपलो पराभव दिसपाक लागला बीजेपीच्या लिडराक खबर आहा की आपल्यालो हो एखादी शेवटचो टर्म उरत किंवा परत आनी हें जावंक ना सो ताका दुख जालो आनी झेडपीक आमी तें प्रूव करून दाखयतले की झेडपीचो कॅन्डिडेट हो गोवा फॉरवर्डाचो आसा हांव इंदोर फर्नांडीसाचें स्वागत करता आनी फुडें जशें आमी पयलीं एक वेळ दाखयली हांगा अशोक आसा हांव येतना विजय बाबा अशोकाली खबर सांगतालो अशोक पयलीं तेज्याक सरपंच गावडे सो जशें आमी पयलीं एकवेळ आशिल्ले बऱ्या तेंपान आमी तशें प्रबोल राजपटार दिसले सो हाचे फुडें अशेंच जावपाक जाय आनी झेडपीक आमचो कॅन्डिडेट येतलो काही गजाली ज्यो आसा पळय त्यो ओपनली हांगा प्लॅटफॉर्माचेर उलोवंक जायना ताची स्ट्रॅटेजी आमगेले विजय सदस्य आनी बाकीचे पार्टीचे जाळवणदार मोठे टॉप लिडर चालू बरो पर्याय मेळटलो काणकोणकारांसाठी बरो पर्याय करून उरतलो आनी काणकोणाक चेंज जातलें बीजेपीचो आमदार हाचे फुडें निवड वचना बीजेपीचो झेडपी निवड वचना आनी बीजेपीचो झेडपी निवड वचना ही तयारी करूनच आमी मुखार वतले आनी ही आमची सुरवात आहा हांव परत एकदा सगळ्यांक आभार मानता आमी इंदोराचेर आभार मानता आनी देव बरें करूं तुमकां सांगता तुमी एक विशय घेवन की श्रमदान सरकार हालीं दिसांनी म्हजी घर म्हणटा सोमदत्ताचो काका जिपलो नायक गांवकार आनी कितलीशीच पयलीं आपली जमीन 500-300 स्क्वेअर मिटर घेवन ते म्हजी घर काणकोणच्यान सुरवात जाली कितल्याशा वर्सां पयलीं ते आतां सरकार करता सोडून दी हांव आसता आमच्या पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी तशेंच जिल्हा पंचायतीचे कॅन्डिडेट पयलींचे श्री प्रशांत नायक हाजे कडेन ताणें आपल्या ह्या वेळार उलोवप केलें गोंय राज्याचे माजी उपमुख्यमंत्री आणि गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष गोवानदी विजयराव सरदेसाई गोंय राज्याचे आदले मंत्री आदले उपसभापती गोवानदी इंदोर फर्नांडीस स्थानिक पंच या मिसळ पंचायतीचे बाब दशरथ गावकर आमचे बाकीचे सगळे मॅच चालू दशरथाची एक बाब येता कित्याक आमचो स्थानिक पंच आशिल्लो बाकीचे सगळे मॅच चालू बहिणीरान लोवांना बहिणी आसात आपण म्हणत ती तूं बहिणी कित्याक म्हणटा कोण ना बरं पूण बहिणी आसा तुका सभाघराक घडये आमी जर आनी 8 दिसांनी हो प्रोग्राम दवरिल्लो जाल्यार हांगासर लोक जाता आशिल्लो सारको विजयो 8 दिसांचो दवरिल्लो जाल्यार हांगासर लोक जाता आशिल्लो काल सांजची साकून आज जाल्यार शेवटचे क्षणाक वर्किंग डे लोकांनी कामां ठरयिल्लीं उरतात ताका लागून आमकां ह्या घाई गडबडीन हो कार्यक्रम केल्लो आसा राजकारणात सदांच बेरजेचें राजकारण करप आसता वजा बाकीचें न्ही तुमी पळयलें आसतलें की महाराष्ट्रा भितरलें सरकार उडोवपा खातीर चक्की पीसिंग एंड पीसिंग म्हणटाले तेका लागीं करून सत्तेर आयले मरे एकूय भारतीय जनता पक्षाचो मनीस रिजायन जालो तेन्ना कित्याक खुद्द पंतप्रधानान आरोप केल्ले चक्की पीसिंग 40,000 कोटीचो घोटाळो म्हणून पण रिजायन जालो सगळ्यांनी आयले तेका घेतलो
आणि सरकार स्थापन केलें. गोंयची परिस्थिती आमकां खबर आसा आयची तारीख. इट इज काँग्रेस बीजेपी गव्हर्नमेंट सध्या चलता बिकॉज म्हाका दिसता ओरिजिनल बीजेपी पेक्षा काँग्रेसीच्या चड आहात. एकटो बीजेपीचो मनीस कोण रिटायर जालो म्हण आयकलो तुमी? कोण रिटायर जालो? सत्तेचें राजकारण. आमी राजकारणां मदली तर कितें आसा? वाय वी आर इन पॉलिटिक्स? राजकारण करप कित्याक? आमगे टायम, पयसो, श्रम आनी हेल्थ सगळें घालून इतलें राजकारण करप एकमेव कारण की लोकांक एक बरो सहयोग दिवचो, लोकांक एक बरें स्वास्थ्य दिवचें, लोकांक एक बरें सरकार दिवचें, लोकांची कामां करपाचें सरकार दिवचें, हाजे खातीर राजकारण करतात. आनी तें करपा खातीर तूं सत्तेर येवपाक जाय. सत्तेर येवपाक विजय बाब विधानसभेत आवाज काडटा पळय तो संपूर्ण विजय बाब करता. फायदे कितें जाता? विजय बाबा 50 एश्युरन्स जर असेंब्लीत करले ताच तरी जाता काय म्हणटा काय कारण आमचे सेंट फ्रांसिस झेवियराचे स्कूल कितले ते घडटात, कितले ते घडटात ते विजय बाबा एश्युरन्स दिला ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. अजून पर्यंत ताका परमिशन मेळना. कित्याक आतां सत्तेर ना, ऑपोजिशन आसतलें तुमी तें काम करना. कितले वर्सां जालीं स्कूल करता, कितले वर्सां ताणें दुसरे कडेन बसोवप आपल्या विद्यार्थ्यांक. सो ताका लागून आमकां सत्तेर येवपाक जाय आनी सत्तेर येवपाक जाय जाल्यार बेगीचें राजकारण करपाक जाय. प्रशांत आनी इगोर सदांच विरोधाक लावले जर जाय जाल्यार राजकारण जावपाक शकना. ताचे खातीर प्रशांत आनी इगोर एकठांय येवपाक जाय आनी चल ह्या फुडें करपाक जाय आनी ती सुरवात आमी ह्या मनशान करता. मोहनदासान सांगलें तुमकां श्रमधाम आनी बाकीचें हांव आनी एक याद करून दिता. श्रमधामा बरोबरच मोहनदास कशी चलते खबर ना म्हाका. गेल्ल्या निवडणुकेक अशें सांगिल्लें आमच्या आतां मंत्री आनी माजी सभापती काणकोणा मेकार कोण आसा तांकां लायट घेवन सोदपाक पडची पडटली मोनपाची घेवन. कोणी मेकार आलो काय म्हण मोहनदासा म्हाका पयर म्हणिल्लें ताका टॉर्च न्ही आमी सारक्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चुडी दितात, चुडटांच्यो हेजी व्हडल्यो ज्यो आमी पयले जात्रेक वतना हेका घेवन वतात पळय चुट्ट व्हडले हे चूल, ती चूल दितात. सो दॅट काणकोणाक बेकार कितली लोक आहात ते सारकें दिसून दी. नाजाल्यार ताणें डिक्लेअर केल्लें ओपनली गेल्या 4 वर्सांत काणकोणच्या कितल्या लोकांक रोजगार दिलो. लेगीत डिक्लेअर आमी ओपन केलें दिता ताका. पूण डिक्लेअर कर की गेल्या 4 वर्सांत कितले लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळी काणकोणच्या. सो ह्यो जातली घोशणा. ह्यो घोशणा फक्त नांवा खातीर, लोकांक बुडोवपा खातीर आनी मतां घेवपा खातीर आसा. सो आमी एक पर्याय दिता आतां बेरजेचें राजकारण करून. गेल्ल्या निवडणुकेक 30% मतां एक बाजून आनी 70% मतां दुसरी बाजून. इंदोर बाब आसा, काँग्रेसीचो जना आसा, विजय पै गोत आसा, आरजी आसा 1060 घेवन, आप आसा 870 घेवन, तृणमूल आसा 1000 चिल्लर घेवन, सगळ्यांनी 6000, 5500, 4500 सगळी जातात 19,900, 19,300 मतां. आनी 9,000 आयिल्लो मनीस सुसेगाद पयली 19-20,000 लोकांचेर राज्य जाता. हे तुमकां जाय? हे जाय? नाका पूण मोठ्या जाल्यार लोकांक हे जाय तुमकां? सो आमकां बदल करपाक जाय ह्या खातीर आनी बदलाची सुरवात झडटींतल्यान जावपाक जाय. आनी आमी जर सगळीं एकठांय जाल्यार जाय कोणाक अवस्था उडोवपाची, कोणाक अवस्था जातली हे रिपीट करपाची. सो मागता तुमचे कडेन ही एक बरी सुरवात आसा गोंयच्या राजकारणा खातीर सुरवात. आनी बाकीच्या रिपोर्ट जे आहा पळय आमी हिंदी बरोबर येवपाक सोदता पळय ताणी बी कोणाकच भ्रष्टकार भायर दवरचो न्ही. तूं जर कोणाक भ्रष्ट म्हणून भायर दवरलो जाल्यार तूं पावना म्हाजे मुखार. जर भारतीय जनता पक्षाक सगळें परवडटा आनी सगळे लोक त्या सत्तेर येतात आनी सत्तेर येता तुमी सगळ्यांक टाकी मारता वतात जाल्यार ऑपोजिशनान आपूण सामको सोवळो आपल्या काय नाका आपूण आसले घेवन विजय सरदेसाय लायफान ऑपोजिशनार रावपाचें आनी लोकांक दिसता बरें लोकांचें घ्या विजय सरदेसाय सारको ऑपोजिशन लिडर जाय जाल्यार विजय सरदेसाय लायफान ऑपोजिशनार रावपाचें. बेगीचें राजकारण केलें जातलें आनी सत्तेचें राजकारण केलें जातलें. सो सत्तेचें राजकारण जशें भारतीय जनता पक्षाक कळटा तशें ऑपोजिशनांतल्या सगळ्या पार्टीक कळपाक जाय. ही कळपाची गरज आसा आनी ही काणकोणांतल्यान एक बरी सुरवात म्हाका दिसता. ही सुरवात जर सारकी जाली जर जाय जाल्यार आनी हो उजो गोंयभर लागपाक शकता. काणकोण सदांच लीड करता. म्हाका दिसता
दिसता काणकोण सदांच 50% बस कन्सेशन स्ट्रायक मेजर काणकोणकार आशिल्ले खंयचेय आंदोलन घ्या मेजर काणकोणकार सो काणकोण सदांच लीड करता आनी ही देख घेवन संपूर्ण गोंया भितर हे बदलाचे वारे येतले कोण आपूण बस करप ना सत्तेच्या राजकारणात भितर काय कॉम्प्रोमाइज करचेच पडटात ते करपाचे आनी मुखार वचपाचे सत्तेन येतगेर तूं कितें करता तें इम्पॉर्टंट सत्तेर पावपा खातीर कांय मार्ग घेवपाचे पूण सत्तेर पावतगीर तुवें जे एजेंडा दिला तुवें जो प्रोग्राम दिला तो इम्प्लिमेंट करता काय ना तो पळोवपाचो आनी ते पळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी सादूर रावपाचे इंदोर बाबाचें हार्दिक स्वागत करता पक्षा भितर आनी मागता तुमचे कडेन गाफील रावले जाल्यार कितली व्हडली तुजे कडेन शक्ती उरली तरी आसतना गाफील रावलो जाल्यार कितें जावपाक शकता गाफील रावप ना निवडणूक जेन्ना डिक्लेअर जाता अजून पर्यंत जाणवा दिसता म्हाका 20 मिनटां कितें जाता खबर ना परत 25 तारखे हायकोर्टाक परते पिटिशन हियरिंग आसा केन्नाय निवडणूक जावं दी तुमी सगळे तयार आहा मरे तयार आसा मरे कोणी असं येयला कमाळे कोण रावलो आमी कांयच घेवपाची गरज ना अशें कोण रावतलेच जेन्ना केन्ना कितें रावले ते पार्टी आशिल्लो तसो बारीक कोण रावतले आमी भिवपाचे ना आमी मुखार वचपाचे आनी हे मुखार वचपा खातीर तुमचे भितर एक जोरदार घोषणा जाय म्हाका जिंदाबाद जिंदाबाद गोवा फॉरवर्ड जिंदाबाद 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 संपूर्ण काणकोण मतदारसंघात बाबा जायो आवाज जिंदाबाद जिंदाबाद आणि वाटा जिंदाबाद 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 Zulfa Fernandez, Sorio. आपले डेप्युटी सीएम आणि गोवा फॉरवर्डाचे पार्टीचे प्रेसिडेंट म्हणजे सगळे प्रेस कर्मचारी प्रेस आणि माझ्या भावान भयणांनी ॲक्च्युली प्रवेश केला म्हणून भिरांती करूचो पडटा नेवा तुम्ही जेन्ना कोणाच्या घरांत भितर सरता तेन्ना मातशे गायडलायन्स अजून दिवंक म्हणून गायडलायन्स ते बीजेपीन हाडले आमकां बटाटे जाल्यार आवडटाले आनी हेच उलोवंक जाय ती पूण ते आतां ना लास्ट 3 वर्सां बरें फ्रिडम काडलें पूण आतां जेन्ना गोवा फॉरवर्डान आमचो चल्ला खूब शिकलो एज अ डेप्युटी स्पीकर हांवें जायते फावटी हार्श वर्ड्स वचून म्हाका विजयाक यूज केले भायसान which was wrong on my part. I apologize in front of Harmana to you. कितें जाता आमी जे सरकारान आहा त्या म्हणटकच आमकां कितें वायट आयकपाक बरें दिसना पूण तेन्ना आमकां रोखडेंच सिग्नल येता अरे मातसो ताका बंद कर म्हणजे ती स्लीप येता बंद कर ताका बंद कर कित्याक ज्या पद्दतीन बाब विजयान असेंब्लीन गोंयकारपण गोंयचे अस्मिताय गोंयचो कल्चर गोंयचे दोंगर आमचे गोरया कितें दवरूंक नाय जे सांबाळपाचे प्रयत्न केले ते कोणेच करूंक ना हांव समजली बाब विजयाक आमी जेन्ना डिस्कशन करताले अरे जर कशें कितें करूया फुडें सगळे कार्यकर्ते म्हणटा जर टिकेट नासतना बसनाका टिकेट नासतना बसनाका लास्ट हांवें चिंतलें गोवा फॉरवर्ड जे आदी भाऊसाहेब बांडोडकार म्हणटालो गोंयांत कितें घडटा तें आमकां डेल्ली वचून सांगूंक नाका गोंयांत कितें करूं जाय तें आमकां डेल्ली वचनाका म्हणून गोंयची पार्टी वा बिजेपी कितेंय डिसिजन घेतलो जाल्यार अमित शाह मोदीक मेळोवपाची गरज ना तूंच मोदी तूंच अमित शाह तुवें डिसिजन घेवंक जाय किंवा फायनान्शियली आमी जाणा 100% ह्या फावटी ज्या पद्दतीन वा विजयान इनिशिएटीव घेतला ती सगळ्या गोंयकारांक एकठांय करपाक सगळ्या पार्टीक एकठांय म्हणजे सेल्फलेस कितें चिंत नासतना फाल्यां आपूण एकठांय करतना आपूण सीएम जातलो ना ताणें तो लोक शेप केला कोणी जाय
पूण एकवटान जोगड्या ह्या बीजेपी हिंगाचे गोंय मुक्त काँग्रेस म्हणटाले आतां गोंय मुक्त बीजेपी अशें स्लोगन हो जावंक जाय आमच्या काणकोणकार भावा. दुसरें हांवें चिंतलें आमी वर्गशाली की बाबा इनिशिएटीव घेवया जायती तो कित्याक म्हाका फिगर खूब येताले दुसऱ्या जाग्यार आरे तूं कॅन्डिडेट बसयना पूण आमी टायम आसा बसपाचो पूण आमी जायती मिटींग केल्यो शॉर्ट टर्म 5 मिनिस्टरांक 5 कॅन्डिडेटांक चूज केले आनी मागीर युतीचे आमी आयकून येतकच हांव जावन आनी शुभम विजय कडेन गेले थ्रू मोहनदास की बाबा तुमी कितें जालें आमी तुमकां सपोर्ट करता आमकां ऑलमोस्ट कॅन्डिडेट म्हूण ना पूण जरी तर तुमी आमकां कॅन्डिडेट दिला तर आमी तुजे बरोबर रावपाक रेडी आसा. कोतान एक कंडिशन आसा फुडल्या फावटी जर गोवा फॉर्वर्ड टिकेट करतली वा ना ती पयलीं सांगा आमकां. पूण तें आश्वासन आजून येवंक ना. हांव सुदैवान सांगता तेजी कोर कमिटी आहा ते डिसायड करतले हू इज विनींग हू इज नॉट विनींग ते डिसायड करतले. पूण प्रशांताचें नांव पयर सरलां पूण हांवें पळयलो प्रशांताक आमच्या कोटिकान देवळार वयलो प्रसाद लागताले पळोवपाक आनी तिका प्रसाद लागलो त्या प्रसादाचो म्हणटो हांवें ओगीच मनान दवरलें आमचे भितर डिस्कशन केलें आमी प्रसादाक सपोर्ट केलें आनी आयज आमी जेन्ना चिंतलें की प्रसादाक सपोर्ट करुया म्हणून आनी आमकां अधिकार केन्ना आसतलो प्रसादाक कोर म्हणून आमी जेन्ना भितर सरतलो. आयज गोंय वेगळी विजयीच्या पोस्टांनी न्हू इतलें काम सोडलें न्हू आमकां भितर गेला ज्या मनशाक जायते कमेंट येयल्या जंपींग जॅक जंपींग फ्रॉग आनी कितें म्हणून पूण जरी तर कोणी ते आर्टिकल बरयता मागीर हांव 1 to 1 डिस्कस करपाक कित्याक ह्या पार्टीक त्या पार्टी गेलो हांव रेडी आसा एनी टायम कोणीय कित्याक बाबा जंपींग जॅक कित्याक गेलो. अडेच वर्सां हांवें हिंगा काडली कोविडाची 5 वर्सां आमदारकी केली नव्हती. अडेच वर्सां काम केलें पूण ह्या अडेच वर्सां कोविडाची करता आसतना शुभमान सांगलें 24 hours सर्वीस दिली. इवन जाणटी जी घरान आसात जाणटो लोक आहा तांचो कोण ना तेंची प्रिस्क्रिप्शनां ती झेरॉक्स मारून आमी हाडून गेल्ली तांचो फोन नंबर घेतलो. एक फोन येता बाबा जर आमकां मेडिसीन जाय एक बायल सांगता विदीन 12 hours ते गाडून मेडिसीन पावता अशें आमी सर्वीस केल्या आनी तो लोक आजू पासून उपकारी आसा. म्हणून ही अडेच वर्सां केली फकत दुयेंसाक लागून अडेच वर्सांनी हांव मुद्दम मुरास करता. सीएमान 2 फावटी हाडला हिंगा एक कृषी कॉलेज मॅनेज करपाक फावंडेशन दवरलो जालें हांव तुमकां जाता ते थोडे फंक्शन केलें कितल्यो बायलो अजून कृषी कर म्हणजे गरीब लोकांचे तुमकां पडना. गरीब लोक म्हणजे बेस्ट रावन फटींग कोण करपाक इनोव्हेशन केलें मागीर हांवें सांगलें फायर ब्रिगेड बांदया म्हणून. फायर ब्रिगेड रिवर्स जातलो अप्रुवल घेतलें फकत पयशे पावले केलो ताका बाबड्या जे फायर ब्रिगेड कामाक आसा तांकां व्हरून तिका छापोली मारल्या तिका रस्तो घाललो ना न्हिदपाक जावना. अरे हे लायफ सेवर्स जे भुरगे आसा ते काम करतात त्यांनी तुमी कोचे बसयल्या कशें न्हिदयल्या तिका धाकटे भुरगे कुठे भितर सरपाक कित्याक त्रास जाता. सो हांव मागता आमच्या विजय बाबा कडेन की कशें करून हे दोनूय इनिशिएटीव घे. तिसरो इनिशिएटीव हांवें कंप्लीट केलो. आमी सकाळीं उठले की ना पयलो बायलांचो फोन येतालो म्हाका बरें दिसतालें पूण कितें जातालें बायलो आरे तुजो उदक ना मरे तूं कितें करतालें 5 दीस उदक ना मरे आख्खी पायप लायन गेली विचार करा तुमी खंय सान खंय पायप लायन पावयली पळय. 2 तारख्यो व्हडल्यो जाल्यो 1 तारखेक पयशे अक्वायर करपाक गव्हर्मेंटाचे पयशे हांवें दिले त्या मनशाक फक्त वाट दिवपाक की म्हाका जावं दी म्हणून ती तारखे बांदली
वय ताची मान्यताय जायना हिंगा सारवण डॅम कारवण कापाल डॅम गावडे कितले वर्सां जालां पयशांचो मागप आनी कांयच ना फक्त पयशे मागप कोण मागता ते तुमी करा तुमी सांगा तिसरें आमच्या पैंगिणी ग्रावंड कितले कोण फावंडेशन दवरलो पैंगिणी ग्रावंड एक ग्रावंड ना मंत्री आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो 5 वर्सां स्पोर्ट्स मिनिस्टर एक ग्रावंड केलो आख्या काणकोणांत खेळाक भुरग्या वांगडा सांगा एक ग्रावंड हांव येतकच एटलीस्ट आनी तो ग्रावंड फुटबॉलाचो ग्रावंड लागून वयता सारको दिलो अरे तुका विजन आसूंक जाय बाबा लोकांची किती गरज आसा पयली लोकांक तुमी सिरियस जावंक जाय आतां प्रधान टॉर्च घेवन सोदचें पडटलें बरें न्ही सकाळी टॉर्चान भुरगे कोण दिश्टी पडना कित्याक सगळीं भुरगीं कामां लागता म्हूण हिंगा ह्या काणकोण भागांत सरपंचाचे पयशे 5 लाख 25 लाख करून मागून गेले कामां लायता सरपंच पयशे मागून सरपंचाचे जॉबाक लायता सोयरे 25 लाख असले कार्य करता तुमी सो सामके चेंजीस जावंक जाय आनी चेंजीस जाता जाल्यार ओन्ली एंड ओन्ली गोवा फॉरवर्ड हें हांव फुडें मागता त्यांचं स्लोगन चलया फुडें म्हणटा हांव म्हणटा ऊट काणकोणकारा चलया फुडें ऊट काणकोणकारा ऊट गोंयकारा ब्लॉकाचे वायस प्रेसिडेंट गूड बांदेकर राष्ट्रीय खातीर नमस्कार ज्या बाबा खातीर तुमी हातूंतले रावला तुमच्या सगळ्या प्रश्नांकडे जावं आतां मेळटल्यो हांव मागता म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे चीफ श्री विजय सरदेसाय आशिल्ले आनी आमी उलोवप करता एंट्री मारपी म्हजो इश्ट चारदां काणकोणचो आमदार आदलो डेप्युटी स्पीकर बॉस बाबीजीदार फर्नांडीस आमचो पैंगिणीचो जिल्हा परिशदेचो म्हजो इश्ट आमच्या पक्षाचो फावंडर मेंबर पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी प्रशांत नाईक आनी सगळ्या म्हज्या प्रवासान आज एक हो स्पेशल आनी अधिकृत प्रोग्राम विजिटर आमच्या पक्षान एंट्री दिता ही आमची एंट्री आमी मडगांवां करूंक शकताले पणजे करूंक शकताले पूण ती काणकोणा येवन करप हें इतल्या खातीर कित्याक जे मनीस कनेक्टेड आहा म्हळ्यार आपल्या मुळा कडेन तांकां कनेक्शन आसता तांचो कितेंय जर राजकारणांत सेट मारतले जाल्यार तांचे म्हळ्यार मेन काणकोणच्यानूच जावप हें सारकें आसता आनी म्हाका अशें दिसलें की आमी आतां जिल्हा परिशद इलेक्शन सिरियसली घेतला जिल्हा परिशद इलेक्शन खरेंच अशें पळोवंक गेलें जाल्यार थर्ड टायम डेमोक्रेसी म्हणटा गरजेचो जिल्हा व्हडल्यो पावरूय नासता आनी जिल्हा परिशद इलेक्शन कोण व्हडलें तशें सिरियसली घेना एक प्रिलीम कशी सेमी फायनल कशी म्हणून एक इलेक्शनाचो इंट्रेस्ट आसूंक शकता आमी तो हें सगळें जाणा आसतना आमकां खबर आहा की आमी बरो कॅन्डिडेट म्हणून सोदूंक गेले सगळ्या कडेन गेले उद्धव गेले विजय खोतावळे गेले म्हळ्यार जे 19,000 मतां बीजेपी पडूंक ना तांचे भितर जर वचून एक सर्वे केल्लो आनी कॅन्डिडेट सोदिल्लो आनी ते कॅन्डिडेटाक तयार करपाक जे भशेन दुसऱ्या पक्षाक तयार करपाक टायम लागता अशे तरेन सगळें प्रोसेस केलो जाल्यार आमी खंय फुडें पावूंक शकनाशिल्ले आयच्या राजकारणांत तुमी समजून घेयात गोंयांत कितें चलना आनी देशांत कितें चलना गोंयांत कितें चलना हे दिसा की प्रेसाचेर कितें आसता की नोकऱ्यो विकल्यो आतां त्यो कोणे विकल्यो कोणाक पोट दाखयला त्यो दुसऱ्यो खबर तातूंत वचना पूण एक सिद्ध जाता आनी सरकारान मानून घेता की ह्या सरकारान 2019तल्यान
नोकऱ्यो विकल्या हे क्लियर आहा प्रमोद सावंत ते ऑब्जेक्ट करना म्हणून ती एफआयआर फायल जाली आहा ताजेच पुलीस डिपार्टमेंटान एफआयआर फायल केली आहा की नोकऱ्यो विकतात म्हणून सरकार आनी 2019 हांव मंत्री ना हांव तातूंत नोकऱ्यो विकपाकूय ना आनी नोकऱ्यो घेवपाकूय ना हांव ते ट्रेडिंगाक हे पयलें दुसरें डाकू गोंयांत सारके डाकुवांचे अच्छे दीन आयिल्ले आहा तुम्ही पळयात काल कितें हांगा कांयणा कितें वास्को कितें जाता सगळ्या घराचेर वचून एक दरोडो पडटा कित्याक पडटा कित्याक डाकूच गोंय चलयता गोंयत जेन्ना डाकू चलयता तेन्ना डाकुवांचे अच्छे दीन येतलेच ही परिस्थिती आहा गोंयांत म्हळ्यार कॉलॅप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर आमचो एनवायरमेंट लँड तंत्रज्ञान सगळी चालूच आहा आनी नोकऱ्यो म्हळ्यार आमचो फुडार आमचे फुडले पिळगेचो फुडार म्हणटा सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री आमचे अनएम्प्लॉयमेंट सेकंड हायेस्ट आहा तुम्ही चिंता की खंय पावले नोकऱ्योच ना आनी डबल इंजीन म्हणटात कसले डबल इंजिनाचो फायदो कोणाक जाता डबल इंजिनाचो फायदो जे डाकू आहा जे लुटतात सर्वसामान्य मनशाक ताकाच फायदो जाता हे गोंयांत ही परिस्थिती आसा देशांत परिस्थिती पळया देशांत महागठबंधन सुरू जालें खंय जालें बिहारचे लोक क्रांतिकारी सगळ्यात व्हडले क्रांतिकारी म्हणटाले एक बिहारी सबसे भारी म्हणटाले राम मनोहर लोहिया जो आमकां लिबरेशन दिवपाक फुडें आशिल्लो तो बिहारी जयप्रकाश नारायण ते इमर्जन्सीचे दिवून धोकडलो तो बिहारी सगळे व्हडले विचारवंत आनी क्रांतिकारी लोक बिहारचे आसतात ते भशेन म्हाका दिसता की गोंयांत क्रांतिकारी लोक ओ रस्त्यार येवपी ओ विचारवंत म्हणटाले काणकोणांत चड आसा पूण कितें जालें बिहारांत महागठबंधन बी सगळें जालें पूण रिजल्ट कितें आयलो रिजल्ट खूब कारणांनी येवंक शकता रिजल्ट ईव्हीएम खातीर येवंक शकता रिजल्ट आतां चालू आहा ते स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिविजन म्हणल्यार एसआयआर म्हणजे इलेक्टोरल रोल निवड करतात ताचेर जावंक शकता ईव्हीएम मॅनिप्युलेशन खातीर जावंक शकता रिजल्ट खूब कारणां खातीर वता आयला तो रिजल्ट येवंक शकता पूण एक वस्त अशी आहा की बीजेपीक लज म्हणून दिसता सरकार हाडपा खातीर ते कितेंय करपाक तयार आहा बिहाराक सगळ्यांत चड उलोवपी आनी चड शो मारपी म्हणटा तो आमचो गृहमंत्री बाब अमित शाह सांगले की आमी 160 सीट जिखतले जिखले कितले 202 हांव फाल्यां सांगता की गोवा फॉरवर्ड 10 सीट घालता 10 सीट घालता तुमी मातशे मिटर मीट लावन सांगतले म्हणटा हो इतले जावचो ना 7 जिखतलो पूण हांव 10 जिखता म्हूण सांगता आनी 12 जर जिखूंक लागलो जाल्यार आयदर मोदी कितें सांगलें ना ओ भरसक चिडीक चल्ला की लोकशाय धोक्यान आहा आनी लोकशाय जेन्ना धोक्यान आसता तेन्ना गरज कितें इमर्जन्सी जेन्ना जाली 1977 कितें जालें तेन्ना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आनी कम्युनिस्ट एक जाले लेफ्ट राईट सगळे एक जाले ताणी म्हणलें लोकशाय राखया आज ती परिस्थिती आहा अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आहा आज दुसरे सायडीक कोण कॅन्डिडेट घालूंक शकना आनी बरो कॅन्डिडेट घालो आनी बरे मनशाक घेतलो जो 6000 मतदार तुका एक ब्लॉक वोट सुद्दां हाडून दिवंक शकता जाल्यार कितें जाता ना तुमी कोणाक घेता अरे इजी दर बॉस वो जिल्हा परिषद कॅन्डिडेट न्ही हे सगळे धरा ओके खंयच्या कोण डिस्कशन करून फेसबुकाचेर टायम पास करतली इजी जावन आमच्या पक्षांत प्रवेश केल्लो आहा आमचो पक्षांत जिखोवपा खातीर प्रवेश केल्लो आहा ताका प्रवेश करचे पयलीं प्रशांतान मोहनदासान ताचेर ओपिनियन दिलें आहा कित्याक तुका इजी जावन आयलो आनी आमी प्रशांताक कित्याक पळयला कोणी पक्षाचो फावंडर जनरल सेक्रेटरी इतलो बरो भाशण दिवपी ताका आमदारकी घालूंक म्हणून प्रशांताक हांवें सरकारान आसतना ताका रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन घालो थंय रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन आमदाराक करता सो अशें न्ही की आमी प्रशांताचो
फॉरवर्ड. आम्ही दाखवून दिवंक सोदता की हे इलेक्शन आमकां जिखपाक जाय आनी हातूंतल्यान काणकोणाची परिस्थिती आहा जे काणकोणचे गावडे मेहनतो इशू आहा तो हांवें कितल्याच एक्सिडेंट काडला आयकला आसतलें. हांवें लोकांचे इशूज आयकुपाक हांगा येवन आयकून इशूज रेज केले आहा आनी ते हाणें कोणाचे रमेश चवडकर म्हाका प्रायवेटली खूबदां सांगता की तुवें आपले इशूज काडूंक जाय आशिल्ले ते तुवें काडले म्हणून. ही जाल्लें आसा बरोबर. रमेश चवडकरान सांगिल्लें आहा की करप्शन गोंयांत चालू आहा म्हणून. पंचायतीचे ग्रांट घेवपाक जाय जे जीआय फंड्स म्हणून आसता ते जीआय फंड्साक कमिशन लागता एक स्पेशल टॅक्स लागता आनी तो ताजी बायल जी सरपंच आहा थंय पसून टॅक्स लागलो हे सिद्ध जालें आहा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आनी थंय स्पीकर म्हणून बसलो. म्हणल्यार हांगाचो आमदार पसून मानता की भ्रष्टाचार म्हणटा तो इन्स्टिट्यूशनलायज जाल्लो एक्सेप्ट करना की भ्रष्टाचार म्हणटा तो आसा सगळे कामां कितें तरी कितें ब्रायब दिवची पडटा. लाच दिल्ले शिवाय खंयचेच काम गोंयांत जायना. हें गोंय फुडाराक जाय काय बदल हाडूंक जाय आनी बदल हाडटलो जाल्यार लोक बरोबर जाय वता. आमी जेन्ना 2024 लोकसभेचें इलेक्शन जालें कॅप्टन इंडियाचो खातीर तेन्ना हांवें कितल्याच स्टेटमेंट काडलो की बाबा लेखो म्हणून मित्र म्हणून खरोच मित्र म्हणून. आतां हांगा पडटलें फंक्शन जावपाचें हांव आसतलो मित्रूच तो म्हणून म्हणून एक पॉलिटिकल सिद्धांत खातीर आमी चिंतलें की बाबा आमी कशें तरी एक जातलें. बाबा लेखो समाजांतल्यान येता ते समाजांतले लोक जे म्हाका सपोर्ट करतात ते म्हाका मत मानचेना कॅप्टन इंडियाचो ते बाबा लेखोचे कायदे करतले हें हांवें स्टेटमेंट काडून सांगिल्लें. पूण तीच मतां चॅक करपा खातीर दुसऱ्या सायडीन मतां पडिल्लीं जेन्ना हांव असेंब्ली इलेक्शनाक लढलो जी मतां म्हाका नाशिल्लीं जी आरजी पार्टीक पडिल्लीं जी आम आदमी पार्टीक पडिल्लीं जी टीएमसीक पडिल्लीं हे सगळ्या लोकांक आमी एक केलें आनी ताजे वयल्यान 3-3.5 वोटाची लीड मिडियाक दिली. फक्त फातोर्डा दिवना मडगांवांनी बरी मतां हाडून दिली. हे कित्याक कशें जालें की उरिल्ले सगळे लोक जे कितें पयलीं म्हणिल्लें इजरायल म्हाका असेंब्लीन कितें म्हणिल्लें वो हांवें आनी इजरायल आनी कितें म्हणिल्लें त्यो खबरो सगळ्यो सोडून फुडार चिंतपाक जाय. चल या फुडें कोणीच आमी पिशे म्हणटात चल या फुडें म्हणटा तें अशें की लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स आतां फुडें या आनी फुडें वतना एक बरो प्रोग्राम घेवया गोंयकारांचे बरें जावपा खातीर या गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळपा खातीर या गोंय सांबाळपा खातीर फुडें चलया. हें करतले जाल्यार आमी गोंयांतल्यानूच आमी तकल्यो सुपीक गोंयच्यो तकल्यो वापरून ते करूंक शकता. पूण ते करतले जाल्यार बीजेपीक पडटा पडूंक शकता हे संकेत आमी लोकांक दिवपाक जाता. ते केन्ना दिवप पयलीं खंयची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा पंचायत इलेक्शन जाता थंय जिल्ला जाता थंय म्युनिसिपालिटी जाता थंय खंय मेळटा थंय इलेक्शन सिरियसली धरता. इलेक्शना खातीर जमनी येवप डोर टू डोर करप खंयच्या लिडराक वचून पांय पडप हे सगळें भाग जाता इलेक्शन कॅम्पेनीचो. इलेक्शन जाता जिल्ला जाता कितले पयशे आहा कितले फंड आहा कित्या खातीर ते करुया अशें धरलें जाल्यार फुडें पावचो ना. कितली व्हडली पार्टी जावं बिहाराक रिजल्ट मेळ्ळ्या ते भशेन रिजल्ट येतले. आमचो पक्ष सिरियस आहा. हांव म्हणटा आमी इतले मतांनी जिखतले फिगरां हाजे कडेन प्रशांता कडेन व्हडली आसा. फिगरां इज द बेसिस आमी ताजे कडेन व्हडलें एक लाट कशी आमी करपा खातीर आमी एक पावल फुडें मारता. हें पावल फुडें मारतना सगळ्यांक आमी मेळटले जे आज काल फेसबुकाचेर आमचेर अगेन्स्ट जाला तांकां पसून मेळटले. कित्याक आमच्या सरकाराचो उद्देश एक आहा टार्गेट एक आहा. टार्गेट कितें की ह्या भ्रश्ट सरकार जो गोंय विरोधी सरकार आसा ताका 2027 उडोवपाचो. ताजो पयलो स्टेप म्हणून जिल्ला परिशद इलेक्शन जाता. जिल्ला परिशद 20 तारखेक जावं नाजाल्यार मातशे फाटीं फुडें येवं कितें येवं पूण तें इलेक्शन जातलें. तें इलेक्शन येतकच डिक्लेअर करपाक आमी रावना. आमी क्लियर केलें आज डिक्लेअर करता की प्रशांत आमचो कॅन्डिडेट आनी तो आसतलोच कॅन्डिडेट आतां काही चिकयतले ताजे खातीर आमी एक जाल्ले आहा. प्रशांताक जिखोवपा खातीर आमी इजरायल पक्षाक घेतिल्लो आहा. घेवचो न्ही
वी वॉन्ट टू प्रूव अ पॉइंट. कितें पॉइंट की हांगा कितले लोक गोंयकारवादी आसात आनी कितले लोक गोंय विरोधी आसात. गोंय विरोधी कित्याक म्हणटा आज मूळ गोंयकार म्हणजे शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी. मूळ गोंयकारांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावचें म्हणून मेन मूव करपी हांव असेंब्ली. कितें जालें रोखडेंच ताणी गणेश गांवकाराक मेळ्ळो एक युनिवर्स रिजोल्यूशन पास केलें सगळें केलें. फुडें कितें जालें भगवान बिरसा मुंडाची एनिवर्सरी करतात. सांगतात कितें की गोंयचे मूळ गोंयकारां खातीर आमी एक म्युजियम करतले. म्हळ्यार कितें गोंयचे 10% कम्युनिटी म्युजियमाक घालतले. हो बीजेपीचो प्लॅन. म्युजियमाक घालतात. म्युजियमाक तूं जेन्ना नाच नवशात जाता दिश्टीच पडना सारको रेर जाता तो म्युजियमाक बसयतात. सो गोंयच्या सरकाराचो शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी खातीर प्लॅन कितें म्युजियम. पॉलिटिकल रिजर्वेशन न्ही. डबल इंजीन कसलें कित्याक न्ही डबल इंजीन कसलें डबल इंजीन. गोंय सरकार तुमचो सगळो सरकार तुमचो. पॉलिटिकल रिजर्वेशन कित्याक मेळना. बरं पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें आनी कामावंत रिजर्व जालें. इज्जत व्हरतलो प्रशांत व्हरतलो हांव व्हरतलो मागीर कित्याक आमी शेवटले खंय पडलें इजी करून काडटले खातीर कोण हाडले तुका ताजे खातीर येवन जावचें. हाजेर आमकां तुमी कारणां दिवनाका. तुमी कांय दिवना. तुमी फकत लूट मारल्या. आतां सगळें जोशुआक स्टेटमेंट मेळ्ळा की जिल्हा परिशदाचे मागीर रिशफल जातले म्हणून. जोशुआ म्हणटा काय तिकीट हांवें दिली. तिकीटूच हांवें दिली. आतां कितें तिकीट पडची दिना. हांव तुका चॅलेंज करून सांगता. ताका बाबड्याक स्टेटमेंट करपाक जाय. कितें रिशफल जालें म्हणजे कितें हे नवे पॉकेट म्हणजे कोण मंत्री केल्या तुमी कितें जोडला बिडला घेतात पळय ते मोडान जाता. म्हणून रिजल्ट दाखया. कितेंय करा साम दाम दंड भेट कोणाक जिखून दाखया. हो फॉर्मुला आमचो आनी आमचो फॉर्मुला कितें विजयान युजरा म्हणून बसप ना ताका घेवप ना. कितें करप बरें सप्य मनशाक घालप वचप देवळान पांय पडप आनी हारप आनी मागीर कोण तुका डिसायड करता. पडटलो तूं बरो म्हणटा सारको दिसतो प्रशांत बरो दिसताले एज्युकेशनाक हांगा कितें निराकाल आनी इश्टॉल बरें चलयता. ताणें उबो रावपाचो आनी नाक्यार रावपाचो. हें राजकारण आनी आमी उबे रावतात इलेक्शन जिखपाक. आमी आमचो बेस्ट फूट फॉरवर्ड म्हणटा घालता. क्रिकेटीक कितें आसता ग्लास हजार अशें घालूंक शकता. तातूंत लेफ्ट पांय फुडलो फुडें घालताच. तुजो जो गोट स्ट्रॉंग कितें आहा हात जर मूठ बरिल्लो रायटान घालता जाल्यार ती मूठ घालूंक जाय. तो हात बोट आसूंक जाय. तो हात तो पांय आनी फुडें घालता एक बरें कॅन्डिडेटाक घालून. तूं म्हाका सांग गोंयांत 50 जिल्हा परिषद कॅन्डिडेटा भितर कंपॅरिजन कर कोणाक पळोवंक कळटा. कोणाक 73rd आनी 74th कॉन्स्टिट्युशन अमेंडमेंटाची नॉलेज आहा. प्रशांताक एकलो लागताले बरें सांग आनी अशें म्हणचे कित्याक निवडून घेवप सांग म्हाका. कुट्याचो मागोड कोणाक तरी घालतले निवडून हाडटले आनी तो हरी साहेबा म्हणटा तो घनसा पळय जातो. हो कॅन्डिडेट तुमचो हो म्हणून कॅन्डिडेट कित्याक निवडून घेवप बरें मनशाक. ते बरें मनशाक निवडून दिवपाक इज्जत आमचे भितर तयार जालो. कितें चूक जाली आनी इज्जत दोनूय पक्षांतल्यान येता. इज्जत इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट गेले खेपे इज्जत खंयच्याच पक्षांतल्यान येना. आनी आयलो जाल्यार बीजेपीतल्यान येता. आमचे मित्र पक्षांतल्यान इज्जत येना. हे तकलेन दवरा. फॅक्ट्स एंड फिगर्स स्पीक फॉर देमसेल्व्स. तो इंडिपेंडंट बीजेपीतल्यान निवडून ताका तिकीट दिवना म्हणून सांगले कोणाक आमच्या शुभमान केट केलें. कोणे केट केलें तुमकां बीजेपी बीजेपीतल्यान भायर सरल्यार तुमी इंडिपेंडंट रावले. आतां तुमी आमच्या पक्षान गेले. काँग्रेसींतल्यान भायर सरना. हे तकलेन दवरा. सो डिफॅक्टरान आमी गेला आनी बीजेपीतल्यान भायर सरिल्लो इंडिपेंडंटाक घेता इलेक्शन जिखपाक. आनी कॅन्डिडेट आमचो फाउंडर मेंबर क्लियर कट खंयच्याय सोशल मिडियाचेर कितलेय पेज मारले जाल्यार हे तकलेन दवरा. हेच उत्तर आसतलें प्रधानमंत्री करून वचो. उत्तर एकूच इलेक्शन जिखपाक
जिखपा खातीर बरे मनशाक एक करपाक जाय सगळे गोंयकारवादी शक्ती म्हणटा त्यो एक जावपाक जाय काणकोणच्यान सुरवात जावपाक जाय काणकोणचे एसटी कम्युनिटीक कळपाची गरज आहा तेन्ना रामा काणकोणकारांक खापायलो तेन्ना ताणें सांगलें की आपल्याक मल्लिकार्जून देव पावलो त्याच मल्लिकार्जून देवाक वचून पांय पडून हांगा आयिल्लो आहा आनी थंयच्यान म्हाका दिसता म्हाका खात्री आहा की जंय तुमचे आमचेच जातलें आनी ताचे खातीर हांव तुमकां सांगूंक सोदता कांयच हे ते चिंतनात फक्त नंबर चिंतला कशे आमी जिखतले कशे आमी सगळ्यांक बरोबर घेतले आनी इजरायलने आनी कोण दुसरे उरल्या जे 19,000 मतांची आशिल्ले 19,000 ओड मतां 70-30 तेज्या कडेन 30-70 जातले हे करपाक म्हळ्यार 30 बीजेपी 70 उरले जातले हे करपा खातीर जे कितें त्रास येवंक तो त्रास आमी घेतले त्या लोकांक आमी मेळटले आनी तांकां सगळ्यांक सांगतले की एक नवो पर्याय आमी काणकोणच्यान सुरवात करुया आनी हे पर्याया खातीर एक व्हडली मेसेज 27 आमी गोंयकारांक दिवंक शकतले की एक गोंयकारवादी सरकार जो गोंयकारपणान मानता पूण जे कोण नवे लोक आयल्यात जे कोण आमची संस्कृताय एक्सेप्ट करतात जे कोण गोंय चलोवपा खातीर गरजेचे आहा ताका सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वतले कोणाक गाळी घालचे ना कोणाक गाळी घाल्लो पोजडे वयले पूण तूं बरो एडमिनिस्ट्रेटर जायना बऱ्यो पॉलिसीज करपाची गरज आहा आनी पॉलिसीज म्हणटा त्यो प्रॅक्टिकेबल आसपाक जाय ते घटनेन बसपाक जाय आनी ह्यो घटनेन बसपाच्यो अश्यो पॉलिसीज त्यो घेवन गोंय एक प्रगतीशील प्रदेश करपा खातीर आमी पयलें पावल मारिल्लें आहा हे पयल्या पावलाक तुमी आशिर्वाद दिवचो तुमच्या हांगाच्या देवान आमकां आशिर्वाद दिल्लो आहा काणकोणकार आमकां आशिर्वाद दितले आमकां तेंको दितले आमचे बरोबर रावतले अशें हांव खात्री बाळगितां इजरायलाक हांव वेलकम करता आमच्या पक्षान तो आमचे एक आतां एक आमचो फॅमिली मेंबर कसो जाल्लो आहा आमी ताका प्रोटेक्ट करतले आमी आमकां गोंयकारपण म्हणजे जेन्ना आमी उलयतात ते एक कोंकणी मनशाचें मनीसपण म्हणल्यार गोंयकारपण जो आमकां पावला ताका आमी विसरले ना आनी जो आमकां पावतलो ताका आमी केन्नाच विसरले ना ताका बरें उरतले पावतले तें म्हाका सांगूंक सोदता हांगा म्हजी 2 उतरां आयकली इजरायलाक तुमी सगळ्यांनी बरो एक प्रतिसाद दिवन आमच्या पक्षान धाडला पूण ताका आमी ताजो इंट्रस्ट आमी सदांच काडटले हें उतर दिता म्हजी 2 उतरां आयकली आनी प्रशांताक तुमी घेवन फुडें वतले हे आस बाळगून म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणजे बरें